आयज आमी वेलसांव बिचीचेर आसा आनी आयच्यान मॉन्सून बॅन लागू जाता. पूण हिंगा भायर पळयलें जाल्यार नियर बेट आयलंड थिंगा 2 ट्रॉलर रांपण मारता. आतां ही डिपार्टमेंट आहा या मेली आमकां कळपा जाय. आमी 2 दिसां पयलीं प्रेस कॉन्फरन्स घेतले की खंयची बोट आमकां भायर दिसली जाल्यार आमी कायदो हातीन घेतले. आतां ही डायरेक्टर आसा या ना ही आमकां कळपा जाय. हिका आमी फिशरीज मिनिस्टराक सांगले आमकां फूल टायम डायरेक्टर दिवचो म्हणून. आतां हांव मागता ही शर्मिला मोंतेरो पळय आसा तेका ही फिशरमॅनाची इंट्रस्ट ना जाल्यार तिणें ताबडतोब रिजायन करचें आनी फकत पोल्युशन बोर्डानूच रावचें. आमचें लायफ काबार करनाका. तुमी अनलिमिटेड इलिगलिटीज करता, बोटयो दवरता, इलिगल बोट, मालपेचे बोट तुमी सोडटा, एलईडी लायट दवरता तुमी सोडटा, भायली बोट. पूण तुमी हिंगा आमचे आमचे फिशरमॅनाचें कितें बरें आहा तें तुमी एक्शन घेयना. सो हांव मागता फिशरीज मिनिस्टराक ताबडतोब हेचेर कारवाय जावची आनी जो आयज तो आतां ही बोट तोडेक पावतली, ही तोडेक पावोन तेजेर ताबडतोब एक्शन घेवचें, तें लायसन्स सस्पेंड करचें म्हणून हांव फिशरीज डिपार्टमेंटाक मागता. तेन्ना हे चोय बोट्यो पर्सींग बसींग भोंवताय आनी ते कितें फिशरी मिनिस्टर आहाय ते झोक मारताय आनी फिशरी डायरेक्टर आहा तो आं आमगे एक दिसा तर पोनेव गेले जाल्यार रोखडे पुलीस पुलीस हाडटाय आनी वॉरंट कोत्ताय ते. आतां हें कोण ना हे बोटींक हे ताबडतोब बोटी हाडून तेका अरेस्ट करपाचें. हांव जीआरीचो वायस प्रेजिडेंट कामील सोजा. दर्या देगेर आहाय आनी दर्यान चोयल्यार आजून बोट्यो दिश्टी पडटाय. आयज मान्सून बंद, आयज सावन रातीक वचोन 12 सोन मान्सून बंद जाला, पूण आजून बरी दर्या बोटी आहाय. जाल्यार हो गोवोरमेंट कितें कोत्ता? हे गोवोरमेंटाचें कांय हें सगळें इलिगलिटी चलताय तेजेर एक्शन कांय ना. आयज ह्यो बोट्यो डोक बंद केले म्हूण तें नांव दाखयलें आसतलें, पूण आयज बोट्यो दर्या आहाय आनी हें इलिगली चलता. आनी ते बोटकार म्हणटाय धाकली बोट काबार जाले एलईडी गान त्यो सगल्यो माणक्यो बोटी धाकली बोटी फिशींग जाता तें एलईडी गान सगल्यो त्यो काबार कोत्ताय आनी ते धाकली बोटकारांक काबार कोत्ताय, आमकांय काबार कोत्ताय. आनी ते सगळे म्हणटाय कितें आमकां काबार जाले आनी धाकले बोटकार काबार जाले, पूण कित्या वरी काबार जाले तें कांयच कोण चिंतिना. हो आमचो फिशरी मिनिस्टर जावं फिशरी डिपार्टमेंट कांय एक्शन ना त्या पासत. फिशरी डिपार्टमेंटान हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घालचें आनी जरी तर शर्मिला आमची डायरेक्टर आहा तेन तर हें सांबाळूंक जायना जाल्यार रिजायन दिवपाचें. हे आमचे हे फिशींग बंद हे कायदे एकूय कायदे ती पाडना. इलिगलिटी एलईडी फूल स्विंग चलता आनी प्लस हे बॅन पिरियडाक ह्यो बोट्यो सगल्यो चालू आहाय, जाय दिश्टी पडटाय बोट्यो. ताजेर एक्शन घेवचें आनी ताबडतोब त्यो बोटी स्विच करच्यो म्हूण हांव डिपार्टमेंटाक मागता.